तुम्ही सांगा की बोटे धरून दिल्यार देखून काय ॲक्शन जायना, डज इट स्टील कंटिन्यू? हय तशेंच आसा न्हू. आयज पळय 5,000 फायन आशिल्ले, तेंच्यांनी 50,000 केला. पूण 50,000 केला तितून ते इक्विपमेंट्स पळय, इलिगल इक्विपमेंट्स पळय आहा ते सीज जायना. ती कित्याक सीज जायना? सो आमी मागता की कायदो असो एमेंड करचो की जेन्ना वायलेशन केलो इक्विपमेंट आनी बोट ताबडतोब सीज जावपाक जाय. ना जाल्यार कितें जालें, 50,000 फायन कोणूय दिवपाक शकता. हे फायन दिवन परत तीच इक्विपमेंट, तीच गियर, तीच बोट घेवन इलिगल फिशिंग करतले. So your basic demands are extension of fishing ban on LED fishing and action on multi-fishermen. As तुम्ही ऑल गोवा ट्रेडिशनल फिशरमॅन हिंगा येयल्ले आहात, what are your issues and what is this press conference all about? आयज आमी 31 जुलय मॉन्सून बॅन काबार जाता आनी फाल्यांच्यान न्यू सीजन असो स्टार्ट जाता. सो आमी आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला फिशरीज डिपार्टमेंटाक कळोवपाक की ह्या सिजनाक तरी तुमी डिस्ट्रक्टीव गियर्स पळय आसा ते ताबडतोब बॅन करचे म्हणून. कित्याक आयज 2016 बॅन हाडलेलो आनी टील डेट आयज फूल स्विंग, LED लायट, बुल ट्रॉलिंग, हाय स्पीड इंजीन हे सगळे डिस्ट्रक्टीव गियर्स यूज करता. आयज सीजन पयले जाल्यार, फाटलो सीजन पयलो जाल्यार हो आतां सीजन पळय चालू जातलो जाल्यार नुस्तें दर्यांत ना. आतां हे बारीक नुस्तेकाराक, रापणकाराकूय नुस्तें ना, ह्या बोटकाराकूय नुस्तें ना. सो खंय ना खंय फिशरीज डिपार्टमेंट हेजेर सारके फेल जालेले आसा. श्रीलंका असले कंट्रीनी फिशरमॅन काबार जालेले आसा, डिस्प्लेस जालेले आसा आनी ते फिशींग धंदो सोडून दुसऱ्या धंद्यांनी गेलेले आसा. आयज बजेट आमी पळयलो जाल्यार बजेटाक फकत 80 crores एलोकेशन केलेलो आसा फिशरीजाक. बट फॉर द मरायन फिशरीज जे फिशरमॅनाक पळय आसा ₹1 एलोकेशनूय ह्या बजेटान, 84 crores बजेटान दिवना. म्हणून हेजेर क्लियर जाता की डिपार्टमेंट पळय आहा हो कित्याक लागून आहा. हो डिपार्टमेंट इज वर्किंग एज अ एजंट टू डिस्ट्रॉय फिशरमॅन ऑफ गोवा, बी इट स्मॉल स्केल या बिग स्केल. सो म्हाका दिसता डायरेक्टरान ताबडतोब ह्या फुडल्या सिजनाक हे इम्प्लिमेंटेशन जावपाकूच जाय. आनी हे जायना जाल्यार म्हाका दिसता ऑलरेडी बोटकार म्हाका दिसता 20 ते 30% धंदो सोडलेलो आसा. हे आनी धंदे सोदतले आनी आमी सगळे जाण हे धंदे काबार जातले. जी गोंयची पळय प्रोफेशन पळय उरलेली आसा फिशींग ती सोंपतली. सो हांव मागता सरकाराक आनी गोंयचे फिशरीज मिनिस्टराक, हू इज अ फिशरमॅन बाय प्रोफेशन, तेणें हे फिशरमॅनाचे पळय त्रास जाता आयकोचे आनी हे इम्प्लिमेंटेशन पळय आहा ते ताबडतोब जावचें म्हणून हांव सरकाराक हे मागता. तुम्ही फिशिंग बॅनाचे एक्सटेन्शन मागला, वॉट इज? हय, आयज आमी पळयलेलें आसा की हे डिस्ट्रक्टीव गियर्सान सगळे फिशरमॅन आयज धंदो ऑलमोस्ट सोडपाचो टायम येयलो आसा. सो ह्या टायमार फिशरीज डिपार्टमेंट जो 61 days पळय बॅन आसा ती 90 days'ाक हाडची म्हणून आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाक विनंती करता. कित्याक नुस्तें आयज दिश्टी पडना. सो हे प्रॉपर स्पॉनिंग पिरियड जावपाक, हे नुस्तें परत जावपाक हो एक्सटेन्शन ह्या सरकारान ह्या डिपार्टमेंटान घेवचोच पडटलो फुडल्या सिजनाक. सो आमी ऑलरेडी बरोवन बी दिलेले आसा. तशेंच सेंट्रल फिशरीज डिपार्टमेंटाकूय बरोवन दिलेले आसा की आमकां हे मॉन्सून बॅन एक्सटेंड करचे. म्हाका दिसता सगळी स्टेट्स ऑल्सो आर डिमांडिंग टू एक्सटेंड फिशींग बॅन. इनफॅक्ट सम बोट ओनर्स आर डिमांडिंग टू एक्सटेंड इट टू अप टू 120 days. सो इट इज हाय टायम जे फिशरीज डिपार्टमेंटान जे फिशरमॅनाक, जे मरायन फिशरमॅनाक पळय त्रास जाता तेंचे सुटकावो करपाक हे डिपार्टमेंटान ताबडतोब काम करचें पडटलें. सद्याक 1 म्हयनो आहा तो तुजे हिशोबान कितले करपाक जाय गोवा गव्हर्मेंटान तरी? ना, गोवा गव्हर्मेंट शूड सी, बिकॉज गोवा इज अ स्मॉल कोस्टलायन आनी म्हाका दिसता ह्या धाकटे कोस्टलायनान आमच्यो बोटयो जाल्यार चड फिशरमॅन व्हडल्यो बोटी आहा 800 मायल, आमचे बाकी कॅनो आसा 1000 मायल्स, त्या भायर दुसऱ्यो बोटी येवन आमचें नुस्तें व्हरता. सो ह्या टायमाचेर म्हाका दिसता सरकारान एटलीस्ट 90 days करचे म्हणून आमी सरकाराक विनंती करता. ऑलेन्से बाब, सद्याक असेंब्ली चालू आहा आनी थिंगा एक मेजर जे आमकां आयकूंक येता
there are bull trawling is done by fishermen from other states, Malpe, Tinsanbeka. So what is your view on that? ना आमी आयज एसेंब्लीन फाटले 22 टील लीड एसेंब्ली पळयल्यार जाल्यार हो मुद्दो जो LED लायटाचो आनी मालपेचो बोट येत आसता आनी ह्या एसेंब्लीक तो चड आसला. पूण हे खंय ना खंय फिशरीज डिपार्टमेंटान डिपार्टमेंट हे फिशरीचे डिपार्टमेंट आसा हे आनी ह्या कझिनोचे डिपार्टमेंट आहा हे आमकां सारकें खबर ना. कित्याक हे लॉस की भायली बोट आमची टेरिटोरियल वॉटरान येवन आमचें नुस्तें मारता आनी आमचे नुस्तेंकार पादेशेर बसून धंदो बंद करून घरा बसता. सो खंय ना खंय म्हाका दिसता डिपार्टमेंट हेज कंप्लिटली फेल्ड आनी ह्या सिजनाक तरी आमी मागता डिपार्टमेंटान ताबडतोब एक्शन घेवचें. नाल्यार म्हाका दिसता हे डिपार्टमेंटाक हे डायरेक्टराक आनी रायट ना हे डिपार्टमेंटान कंटिन्यू करचें नाजाल्यार ते फिशरमॅनाच्या इंट्रस्टान काम करना. हाजे पयलीं तुमी प्लीज हेजेर प्लीजूय म्हणपाचें आनी उतर उरोवंक ना हेजे मुखार. हे सरकाराक प्लीजूय म्हणपा आनी उतर उरोवंक ना. कित्याक काय म्हणची कित्याक आमी काबार जायनाय. आमकां काबार करून सोदता हेच दिसता गव्हर्मेंट आनी आमी काबार आनी आमकां भायर गेल्यार आमकां मरण ना. आहाच नुस्तें कित ना कित मेवतलें कॅश मेवतलें. जोरी तर ह्यो मलपीचे आनी महाराष्ट्राच्यो बोटी सगल्यो बंद जाल्यात जाल्यार आमी सरकाराक रिक्वेस्ट करताय प्लीज हें कॅशें करून हेजेर चड एक्शन घे. आयज आमची बोटकार भाव देखून लायट घालपाक कित्याक पावल्यो. कित्याक हें सगलें नुस्तें भरून मलपीचे आनी महाराष्ट्रा बोटी घेवन वताय देखून बाबडे ते लायटी घालपाक पावल्यो. हें तांकां आनी ते लायटी घालपाक पावल्यो आनी आयज आमी तेंचे केस गायले. आमची गोंयकारां मदें झगडी कोण लायता? गव्हर्मेंट लायता. आयज गव्हर्मेंट जरी तर सारकें एक्शन घेता आसलो सारकें पेट्रोलीन बोटी दवरता आसलो ह्यो मलपी बोटी लागून जाल्यार आमी सगळे सॅटिस्फाय जाताले आनी आयज आमी मिडियार येवन हे भाशेन उलोवपा ना आसले. आमकां मजबूर केले आयज हिंगाडून उलोवपाक गव्हर्मेंटान. खंयचे कंट्री हुंयी वचोन चोय तुमी आयज कर्नाटकाक तांकां बोट इतली व्हडली करून दिल्यो ते गव्हर्मेंटान तांकां वच आनी गोंय तुमी फिशींग कोराय म्हूण दिवना. जोडाय आनी हाय पूण तांकां हुमके कडेन नॉटिकल आसतलो न्हू तेंचे BRCचेर वो कित्याचेर ते भाशेन करून दिला आसतो तांकां. पूण ते येता आनी हिंगा जायते भाशेन कोत्ताय. कित्याक कोत्ताय जायते भाशेन? कित्याक आमचो सरकार न्हिदलो. सरकारान जाग जावपा जाय. आयज एसेंब्लीन देखून बॉब जाता मलपीची बोट येता हेचे. आमकां अशें दिसता एसेंब्लीन जे पळय कोण रुलिंगान आहाय ते आयकता आनी फकाण कोत्ताय अशें. तेणी फकाण करची न्हू आमची. आयज आमच्या ओपोजिशनान जायते जाण बॉब मारताय. MLA आमचे आमदार आहाय ते कोणा पासत बॉब मारताय? आमकां सांबाळपा नुस्तेकारांचो एकवट सांबाळपा आनी नुस्तेकारां सांबाळपा. पूण हे आमची फकाण कोत्ताय दिसताय. जायते पाटी आमी एसेंब्लीन चोवन आसताय मलपीची बोटी बरें कोत्तले. अरे कांय एक्शन जायना हेजेर. एक्शन जावची म्हूण आमी नुस्तेकार ट्रेडिशनल फिशरमॅन मागताय. आमकां दिसता पयले सुवातेर आमची मिडिया बाबांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी येयली म्हूण. पयले सुवातेर आमी LEDचेर केस गायल्यार आयज 4 वर्सां जालीं कोर्टान हायकोर्टान. आनी ह्या दिसांनी 2 हियरींग जालीं आनी फाल्यां एक हियरींग दवरलां. सो आमकां अशें दिसून येयलां की कालची हियरिंगाक की LED बंद जावपाचे चान्सीस आहाय. सो हेचेर हें सोडून हांव चड उलोवपाक कितें येयला आयज आमी गोंयकार आमचे मिनिस्टर CM सगळे आमचे गोंयकार एज अ फिशरी मिनिस्टर देखून एक नुस्तेकार भाव आमचो. नुस्तेकार भाव तर हो नुस्तेकार भाव मिनिस्टर निलकंठ हडणकर जरी तर ताका नुस्त्याची खबर आहाच हितून नो डावट जाल्यार तेणें आमकां हे बारीक नुस्तेकारां सांबाळपा लागून हांव ते कडेन रिक्वेस्ट करतां की ज्यो पळय भायल्यो बोटी ज्यो पळय येताय इवन महाराष्ट्रा आनी कर्नाटकाच्यो हेजेर तेणें पयलें विचारचें. जे ते बोटी यूज कोत्ताय इंजीन जी पळय इंजीन घालून गोंय येवन फिशींग कोत्ताय तेजेर पयलीं विचारचें बाबा ती कितली किलोमिटर तेणी फिशींग करचें तें. आयज चोवपाक गेल्यार गोंया ते 7 ते 8 मिटरांचेर येवन इतली तोडीक येवन ते फिशींग करून वताय. आनी तें फिशींग जाले उपरांत आमकां ट्रेडिशनलांक आनी आमच्या बोटकारांक देखून हो इफेक्ट जाता. आमकांच जाता आनी ह्या बोटकारांकूय जाता इफेक्ट तो.
इफेक्ट म्हणल्यार केसो जेन्ना आमकां हिंगा नुस्तें जालें म्हणून कळलें गोंयांत तांकां पळोवलें हे भायले बोटींग जाल्यार ते रातचे येताय आनी फिशींग करून सामकें आख्खो ग्रावंड आमचो गोंयचें नुस्त्याक जे पळय येता तें नुस्तें सगळें काबार करून वयताय ते जाल्यार हेजेर आमी गोवोरमेंटा कडेन सारको डिमांड एस कोत्ताय आयज जोरी तर ते गोंयकारांचे नुस्तेकारांक जोरी तर सांबाळपाक तो गोवोरमेंट जाल्यार हें एक्शन घेवन केशें एक्शन घेवन तेणें बंद करचें कित्याक काय म्हणची हेजे फुडें आयज पासून गोवोरमेंटान जोरी तर 10 बोटी धरून हाडले जाल्यार आमी उणें 50 तरी बोटी धरून हाडले आमी आनी आमी धरून हाडप म्हणल्यार आमी जाणाय हो कायद्याचे भायर म्हण पूण आमी कित्याक धरून हाडटाय कित्याक आमी जाणाय ते जे पळय फिशींग कोत्ताय ते भाशेन आख्खो ग्रावंड साफ करतले आनी आमची पिडयेक आमच्या गोंयकारांक नुस्तें खावपा मेळपा ना जाल्यार आमी डायरेक्टराक आनी गोवोरमेंटाक आनी CMाक सांगूंक सोदताय आयज तेंकोडेन दवरपाक बोटी नाय सारक्यो मेन म्हणटा त्यो बोट्यो आनी बोटींचेर मनीस बरो धरपाचो मनीस आसपा जायो डेरींग आसपा जायो दोरयान काम केलोलो हांव अशें हें म्हणना की तेंकोडे ऑफिसर नाय अशें म्हण ऑफिसर ते स्टाफ घालताय ते बोटींचेर पूण स्टाफ केसलो घालाय वचोन त्यो बोटी धरून हाडपाक कित्याक आमी जायते पाटी डायरेक्टर डिपार्टमेंटान गेले आनी सांगलें आयज बोट येयलो आमी फोन मारताय डिपार्टमेंटाक ह्यो बोटी हिंग फिशींग कोत्ताय फोन केले उपरांत 3-4 वरांनी बोट आहा जाल्यार तेंचे भायर सोदता ना जाल्यार म्हणटा डिझल ना पेट्रोल ना वो बोट तेंची हें जाल्या सीज जाल्या हें कितें फकाण चल्लां ना आयज आमी गोवोरमेंटा कडेन आमी गोवोरमेंट मिचून हाडटाय आमी आमदार दिचून हाडटाय आमकां जाय तसलें जाल्यार आमकां जाय तसलीं कामां हिंगा कित्याक जायना म्हाका जाल्यार दिसता आमकां नुस्तेकारांक जाल्यार दिसता की आमची नुस्तेकारांची कांय कामां जायनाय व्हडले व्हडले मनशांची काम कित्याक जाताय जाल्यार आमकां दिसता जेन्ना आमी बोट धरून हाडली न्हू ती बोट तेणी सोडपाचीच न्हू केस जावचो केस जावन तेजी फैसला जावचो सोडपा न्हू तांकां काडटाय 50,000 फायन मारताय 50,000 म्हणल्यार सोंपी जाला तांकां कित्याक त्या कोट्यांनी जोडटाय आतां आमी नकोय बाबा हुंयची बेजिसाचेर आमी आमचे पयशे आमचे कोश्टांचे पयशे मोडून आमी पेट्रोल घालून आमी आमची डिंगी घेवन वचोन धरून हाडटाय आमची रिस्काचेर आनी हो फायदो काडटा गोवोरमेंट चोवपाक गेल्यार बारीकसो चोवपाक गेल्यार गोवोरमेंट फायदो काडटा हेजेर 50,000 गोवोरमेंट घेता आनी हिंगा आमी वयतलो जाल्यार आमकां देशपेज 20-30,000 देशपेज जाता त्यो बोटी धरून हाडपाक आनी आयज भायरूच तर तेणें आमचेर एक ठोकर मारून तर आमकां जीत मारल्यार कोण कितें घेतलो तेचेर आमकां कांयच सोजमो ना अरे कितें चलना आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं डिमांड कोत्ताय ह्यो मल्पीचे बोटीचे पयलीं स्टडी कराय ह्यो हे इतली हॉर्स पावर 700-800 इंजिनाची हॉर्स पावराच्यो बोट्यो हे 5-8 मिटरांचेर येवन फिशींग कोत्ताय जाल्यार हेंकां एलावड आहा काय ना तें पयलीं खबर काडाय न्हू तूं तेंच्या गांवांत कित्याक फिशींग कोन्नाय ते इतली तोडी कोन्नाय ते 200 मिटरांचेर फिशींग कोत्ताय ते हिंगा ते गांवांत आनी हिंगी येवन जाय ते भाशेन जाला कित्याक कोत्ताय कोणाक हितून फायदो कोणा आहा तोवूय आमकां कळपा जाय आमकां नुस्तेकारांक अरे ह्यो बोटी आतां माफिया भाशेन उणे हजारांनी बोटी येताय मल्पीच्यो जावं महाराष्ट्राच्यो आतां तुमी चोयला आसतलें केन्ना एक सुनामी जाली त्या टायमार आमची मुरमुगां पोटां हिंगा भितर आमच्या हाऱ्यावाड्यार येवन ते एंकर कोत्ताय त्यो बोटी मेजपा जायनाय जाल्यार तुमी चिंता हे गोंयान आसताय देखून ते हिंगा येताय आमच्या कितें तुफान कितें जालें जाल्यार हिंगा येताय हेजेरूय कळना तुमकां येताय आमची मिडिया बाब येवन तुमकां फोटो मारून धाडटा इतली बोटी येयल्या इतली बोट हें जाल्या हेंचेरूय तुमकां कळना मल्पी बोट म्हणजे आमी पयलीं सद्या एक्सटेंशन उलयता आतां फाल्यां सावन बोट भायर सरपाक आतां आमी दर्या सोकाण गेल्ले पूण दर्या केसले नेट घाल एक नुस्तें कोना जाल्यार हाल बोट त्यो भायर काडटा सोदताय त्यो ते कितें वतले आमचे भाशेन हाली हें गोवोरमेंटान हेजे वर चिंतचें आतां नुस्तें केसले भाशेन नुस्तें ना दर्या केसले भाशेन नुस्तें ना पयलीं सद्याक
एसो दिसांक ब्लिडींग टायम म्हणटाले पयलीं सद्या बांगडो ना ताल्ली ना कांय ना ब्लिडींग टायम हुंयचा न्हू येतलो नुस्त्याकू ना जाले ब्लिडींग टायम हुंयच जातलो त्या पासत गव्हर्मेंटाक आमगे मागणें हे सगळे डिस्ट्रॅक्शन पळय आहाय तेजेर बंदी घालची पयलीं सद्याक मलपी बोट्यो येताय आनी तेंगे इतली स्पीड इतली हाय स्पीड इंजीन 750 हॉर्स पावर इंजीन ते हिंग येताय आनी आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आख्खे वॉरसभर नुस्तें मारपाच्यो त्यो एक सुमार 200-300 बोटी येता आनी एकू दिसाक तो ग्रावंड साफ कोताय आनी काबार कोताय आनी आमी एक कांटे दर्याक एक नेट घेवन गेले देखून आमकां नुस्तें मेळना हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें हे आमगे रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक जरी तर आमी बारीक नुस्तेकार उत्तले आनी बोटकार देखून उत्तले जाल्यार ह्यो पयले मालपी बोट्यो सारकी बंद जावपा जाय दुसरी म्हणल्यार आतां LED वयर उलयता LED जे जावन आसा म्हणजे हेज्या पयल्यो 73 सावन बोट्यो बॅटरीचेर लायट यूज करताले तेंके जनरेटर केसलो येना आतां ते 175 हॉर्स पावर जनरेटर यूज करताय हे काय KV 175 KV जनरेटर यूज करताय हे केसली गरज ना ताका आतां ते कितें यूज करताय कांय खबर ना हे फिशरीन हे सगळे बोटींचे वचोन चॅक करचें कित्याक तें बॅटरी जाय हाली लायट यूज करपाक आनी कांय नाका ते ह्यो सगळे डिस्ट्रॅक्शन हे LED यूज करपाक आनी हे करपाक आमगे फिशरी सपोर्ट करता ताका फिशरी एक हें कोन्ना हे सगळे इक्विपमेंट बोटी वयले काडना हे बोटी गरज ना हे बोटीक हे इक्विपमेंट यूज करपाक त्या पासत आमगे फिशरी डायरेक्टराक मागणें एक जेटीचेर वचोन ह्यो जनरेटर 175 KV जनरेटर आहाय ते बोटी स्टार्ट जावप पयल्यो आनी सदांकाल चॅक करच्यो आनी ते काडच्यो नाजाल्यार आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन काबार आनी बोटकारूय काबार हेजेर गव्हर्मेंटान स्टडी करचें आनी चिंतचें तेच भाशेन गव्हर्मेंट म्हणटा आतां ह्यो भायल्यो बोटी येयल्यार तेंको कांय ना कोस्ट गार्डा दी उमके नॉटिकल हॉर्स तेंका एंट्री जाताय तेन्ना कोस्ट गार्डाक हें कर धरपाक तेंकां हे बाय सगळी मलपी बोट्यो गुजरातच्यो बोट्यो हिंगेन फिशींग कोत्ताय त्यो त्या पासून हें आमगेलें सिटकावणी गव्हर्मेंटान आमी काबार येयले आयज आमी दर्या वचोन पोतोन येताय पेट्रोल खावन पूण कांयच ना आनी इन फ्युचर आतां बोट्यो भायर सरतल्यो त्योय कांय घेवन येवपा ना हांव शिवर सांगता हेजेर गव्हर्मेंटान स्टार्ट करची आनी हे सगळी डिस्ट्रॅक्शन आहाय तें बंद करचें म्हूण मुगे मागणी